पळय आयज आमचो एग्रीमेंट सायन जाल्लो आसा. आमचे सर गिरीश बोरकर आणि आमचे जे चीफ ऑफिसर सिद्धिविनायक नायक यांच्या प्रयत्नान तशेंच आमचे कौन्सिलराच्या प्रयत्नांनी आमचो सेटलमेंट आयज जाल्लो आसा. आमी खूब प्रयत्न केले, खूब स्ट्रायक केले एग्रीमेंटा खातीर, पूण म्युन्सिपालिटी कडेन ते आमकां दिवपाक जायनासलें कित्याक फायनान्शियल प्रॉब्लमा खातीर. त्या खातीर तो आडून उरलेलो. आनी आतां आमचे गिरीश सरान आनी आमचे चेअरपर्सनान बरो फायनान्शियल तेंचे हे बरें आसा म्युन्सिपालिटीचे. त्या खातीर आमचो तेंच्यांनी एग्रीमेंट केलो. हांव तेंचे गिरीश सराचे परत हे आमचे चीफ ऑफिसर सिद्धिविनायक नायकाचे मना काळजान थँक्यू म्हणटा. थँक्यू व्हेरी मच सर. आज हो पेंडींग जो सेटलमेंट आसा तो आज सायन जाल्लो आसा. हांव थँक म्हणटा आमचे अध्यक्ष बाब गिरीश बोरकर, सीओ आमचे सिद्धिविनायक आनी बाकीचे सगळे जे काउन्सिलर्स आसा आनी ऑफिशियल स्टाफ आसा तांकां सगळ्यांक हांव थँक्यू म्हणटा की आज खूब वर्सांनी हो सेटलमेंट सायन जाल्लो आसा आनी 2000ची वाड आज म्युन्सिपलच्या एम्प्लॉयजांक मेळिल्ली आसा. तशेंच जे आमचे टेम्पररी स्टेटस वर्कर्स आसा पळय तांकांय आज मेडिकल युनिफॉर्म आनी गार्बेज हे मेळिल्ले आसा. हे बरी गोष्ट आसा. सगळ्यांचे हांव धन्यवाद आनी सगळ्या एम्प्लॉयजांक धन्यवाद म्हणटा की तांणी पेशंटली 1-5-6 वर्सां रावले आनी आज ही वाड ताका मेळ्ळी. कितें अशें सेटलमेंट जातलें? सेटलमेंट म्हणजे आमचो तो प्रत्येक वार्षिक 3 वर्सांनी आसता आनी 3 वर्सांनी तो रिन्यू करचो आसता. पण आमचो 21 पेंडींग आशिल्लो, 21 एक्सपायर जालो. सो तो पेंडींग जो जाल्लो पळय तो आतां 21-26 जवळ 5 वर्सांनी हो एग्रीमेंट जाल्लो आसा. हो आतां 27-28 पर्यंत आसतलो आनी तेन्ना खूब वाड कितें आसता पळय ती करची पडटा, करतात आमी. म्हणजे म्युच्युअली सेटलमेंट करून, म्युच्युअली एग्रीमेंट करून. आज ती मेडिकलाक आमी 2000 रुपया दिल्ले आसा. बरी गोष्ट आयज तेंचो सेटलमेंट जो जालो खूब फावटी तेंच्यांनी येयले हांगा स्ट्रायक पासून जालो तेंचो पयलीं, पूण खंय तरी तेंकां आयज सुटावो मेळ्ळो. बरी गजाल दिसता आमकां जेन्ना आमच्या एम्प्लॉयज आमी खूश पळयता जाल्यार आमच्या मनाक काळजान बरें दिसता. आनी आयज तेंचे खंय तरी हे काबार जाले आनी तेंच्या हक्काचे आसलेले तेंचो गार्बेज आमचे गार्बेजीचे पयशे आसूं नाल्यार युनिफॉर्म अलावन्स आसूं नाल्यार मेडिकल अलावन्स आसले ते खंय तरी 5-6 वर्सां मेळोंक नासले तांकां, पूण ते आयज जाले. आनी सगळ्या कावन्सिलाचो तितूर हातभार आसा की तेंच्यांनी ते चालीक लायले म्हणून सगळ्यांनी डिसिजन घेतले म्हणून आयज हे जाले. बरो दीस आमकां पळोवंक मेळ्ळो. इतलेंच सांगता आनी चड कांय ना. आमी जितली तेंची कितें आपले बारीक सारीक जाल्ले ते सगळे क्लियर केले. म्हणजे अशें कांयच दवरूंक ना ह्या कावन्सिलान. कित्या खातीर डिले जालो आसा? डिले जावपाचें कारण म्हणजे आमी फायनान्शियल आमचो प्रॉब्लम, फायनान्शियल क्रायसीस जातलें. खंय तरी आमकां पयशांचो प्रॉब्लम उरलो. कित्याक जेन्ना आमकां जे पयशे आमी हाडपाचे आसले ते पयशे येतकूच ते आमचे रिटायरमेंट जाल्ले एम्प्लॉई तांकां खंय तरी पेन्शन मेळना कितलींच वर्सां. ती पेन्शनां दिता म्हटल्यार सगळे आमचो पयसो काबार जालो. पयशांचो जीव नाका म्हळ्यार पगाराक जातालो. म्हणून खंय तरी मागीर आमी जेन्ना असेसमेंट सुरू केलें बाकीच्या टॅक्स बीन हे सगळें सुरू करून खंय तरी पयशे येयले म्हणून आमकां एक कॉन्फिडन्स येयलो बाबा हेंचे खंय पेंडींग आसा ते तेंचे दिवचे म्हणून ते आयज खंय तरी तेंचो एग्रीमेंट आयज जाला.